म्हजें नांव मंदार हरी शेटगांवकर. हांव न्यू वाड्यार मोरजे रावता. म्हाका आतां कमीत कमी 12 वर्सां जालीं हो देखावो पुरस्कृत करता. हांवें वरा अवतार असो सेट केल्लो आहा, म्हणजे ती थीम आहा फूल अशी वरा अवतार आनी विष्णू रुपी गणपती असो सेट हांवें दाखयल्लो आसा. फूल वरा अवतार विष्णूचो सगळो फूल सेट असो दाखयल्लो आसा हांवें. वर्सा वर्सा सेपरेट कितें हांव करता आनी म्हाका तशेंच ऑर्डरी आसता सोले बी, तशें हांव चित्रां बी घालता, वेर्ना बी चित्रां, मांद्रे पालया अशीं चित्रां खूब घालता आपूण. आनी तशेंच मोरजी सत्पुरूष कल्चर स्पोर्ट जो आयोजीत करता स्पर्धा, ताका आतां 5-6 वर्सां जालीं तो आयोजीत करता, पण ताका फर्स्ट प्रायज म्हाका गावता. तशेंच हे देखाव्याक म्हाका खूब जाणांनी, म्हजी फॅमिली जावं, म्हजो डॅडी, म्हजी माँ, म्हजी भयण, म्हजो एक फ्रेंड आहा, एक खास फ्रेंड आहा सुदीप शेटगांवकर, ताणें म्हाका खूब हेल्प करता असले देखावे खंय तरी घालपाक, ऑर्डर बी दिवपाक. आमी दोगांय मेळून ते देखावे घालता. तसोच बी हो सीन वरा अवतार केल्लो आहा, असो गणपतीक सारको बी फोकस केल्लो आहा, कित्याक ताका बालाजी रुपी असो दाखयल्लो आसा. तो कलाकार जो आहा संजय गडेकार महाराष्ट्राचो, तो इतको ताका रूप दिल्लो आहा तेणी बरो सेट करपाक. तसो मी सारको सेटा प्रमाणे गणपतीक बी सुद्दां सारको हें केल्लो आहा, डेकोरेशन केल्लें आहा, फूल टोटल वरा अवतार सारको ताका दाखयल्लें आहा. आनी मी इतकेच लोकां कडेन मागता की तुमी हो आमचो गणपती 5 दीस तुमी म्हाज्या देखाव्याक मुद्दम येवन मोरजे न्यू वाड्यार हो सेट देखावो दाखयल्लो आसा. तुमी लोक सगळे येवपाचे आनी म्हाका प्रोत्साहन दिवपाचें. तसो वर्साच्या वर्सा आतां कितें जालें की देखावो करप ही परंपरा कमी जायत आसा, कमी जायत आसा, म्हणून तुमी सगळ्यांनी येवपाक म्हाका प्रोत्साहन करपाचें.